हाय गायज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी ऑप्सू सगळी बरी आहा म्हणून आमी बी बरी आहा. आयज हॅश फोर ह्या फ्लावराचे हॅश फोर आयज दाखयता तुमकां सुयेन जॉयंट करपा. ओके, आनी हाल्यां दाखयता तुमकां हांव वीथ देट निडलानूय तुमी कशें जॉयंट करूंक जाय तें हाल्यां येता तुमकां. आयज हाडलें तुमकां बेश्टे हितून सुयेनूय जॉयंट करपा. ओके, आनी ऑलरेडी हांवें सुयेन जॉयंट केलो आहा, सो व्हडलो टुवाल कोत्ता हांव. ओके, थोडेशें जॉयंट केलें हांवें, थोडी उरल्याय मागेली कंप्लीट जाल्या उपरांत हांव तुमकां दाखयतलो फ्लावर मागेले व्लॉग चॅनलाचेर आनी हितूनय दाखयतलें. पूण हो फ्लावर आमी कोत्ता न्हू हांव तो सायबिणींग कोत्ता. ओके, हांव मागीर आख्खोय दाखयता तुमकां आनी सायबिणींग गायल्या उपरांत कसो दिसतलो तें तुमचे कडेन हांव शेअर कोत्ता. पूण ताका भरपूर टायम आहा, तो आफ्टर डिसेंबर 2017 उपरांत हांव तुमकां तो सायबिणींग गायल्या उपरांत कसो दिसला तो बी शेअर कोत्तलें. ओके, पूण तुमकां आतां दाखयता हांव सुयेन हांवें कसो जॉयंट केला तो. ओके, सुयेन जॉयंट कसो केला तो दाखयता. आनी तुमी बी कोत्ता जाल्यार सुयेन कशें जॉयंट करूंक जाता आनी विथआवट सुई ओन्ली वीथ दीस निडल ओन्ली तुमकां जॉयंट करूंक जाता. ओके, सो वीथ निडल तुमकां हाल्यां दाखयतलें आनी आयज ओन्ली वीथ हें आमगे सुई आहा न्हू, सुयेन कशें जॉयंट करता तें दाखयता. ओके, सो काय तेचे फुलां न्हू भरपूर करून दवरल्या, अशीं करून दवरता फुलां. ओके, बोथ द कलर्स तुमकां ओन्ली एक सिंगल कलर जाय जाल्यार मागीर तुमी सिंगल कलरूय करूंक जाता. ओके, तशें कांय ना. पोटली घालून दवरलें करून बोले. आतां तुमकां हांव जॉयंट करता आनी दाखयता. एक सुई घेयल्या आनी हांव मातशी मोटी सुई कित्याक घेता, ही सुयेन न्हू हें वूल भितर वचों बऱ्या पडटा. सो सुई घेयल्या, सूत घेयल्या, एक गांठ मारल्या, एक गांठ कशी मारूंक जाय तें सगळें हांवें शेअर केलां म्हाज्या ब्लॉगाचेर. लेट्स डू एम्ब्रॉयडरी म्हणून. सो जर कोणें सबस्क्रायब करूं ना ती प्लीज सबस्क्रायब करा. तुमकां बरे एम्ब्रॉयडरी 3D एम्ब्रॉयडरी बाहीन येतले मुखार. ओके, हें सगळें हांवें कोर्स केलोलो आनी हांव शिकलोलें थोड्यो वस्तू आनी थोड्यो हांवें मागीर तकलेन हांव शिकलां. हांव म्हाज्या तकलेनूय अशें करून हें केलां. म्हणल्यार आमकां शिकयता तेन्ना अशें सुयेन शिकयलोलें नाजाल्यार बेश्टें हितून निडलान शिकयलोलें. ओके, सिंपल शिकयलोलें. मागीर आमगे तकली युजार करून आमी मागीर तुका कशी डिजायन जाय, कशें कितें जाय तें आमगे तकलेन शिकपाचें. कित्याक हें फ्लावर हांवें म्हागे तकलेन केलोलें, पूण आमकां अशें फ्लावर आमकां शिकोवना आहलेलें. शिकयता तेन्ना आमकां शिकयलोलें तुका दाखयता. काय आमकां शिकयलोली अशीं करपा म्हळ्यार 2 कलर आनी मोदें अशें फूल कशें केलां अशें शिकयलोलें. आनी हीं फुलां आनी हीं फुलां पळय कितलें डिफरंस आहाय तीं चोयलां. हीं अशीं आनी आमकां अशें. हीं येतो तुमकां हीं डिफरंट कशीं वुलाची डिफरंट टायप ऑफ फ्लावर्स हॅश वन सोनकोमेज करतलें हांव. ओके, सो तुमकां कित्याक दाखोवपा जाय आहलोलें दाखयलां कित्याक थोड्यां दिसता न्हू मातशें हें जाता न्हू, ताका लागून स्वेटर करून बेबी हें न्हू हांवें मागीर ब्लॉग चॅनलाचेर ऑलरेडी शेअर केलां. ओके काय, थिंग्स सो ह्या नाजाल्यार तुमकां म्हाजी फायल पळोवपा जाय. ह्या ब्लॉगाचेर हांवें शेअर केलोलें, म्हाका तें कॉपीरायट कितें येयलें म्हणून म्हाका डिलीट मारचें पडलें. थोड्यो वस्तू हांवें हितूंतल्यो हांव तुमचे कडेन शेअर करता आनी प्लस थोड्यो वस्तू आहा त्यो म्हागे तकलेनूय हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें. ओके, सो आजून कोणें सबस्क्रायब करूं ना न्हू ती प्लीज सबस्क्रायब करा. तुमकां बरें शिकोवंक मेळटलें. आनी स्पेशली न्हू आमगे कॉलेज स्टुडंट्स कोणाक इंट्रस्ट आहा न्हू असलें करपाक जाल्यार तुमगे करियर बाहीन करूंक जाता. अशें करून तुमी विकूंक बी जाता. हांव पयलीं विकतालें करून बी, आतां म्हाका टायम मेळना आहलोलो म्हणून हांवें स्टॉप केलोलें. आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी करून बी विकूंक जाता. तशें भरपूर स्कोप आहा. गेले फावटी हांवें न्यूजार चोयलो ते एकली आंटी दाखयलोली ती करून विकता आनी तेका भरपूर अशें स्कोप आहा हितून. सो म्हागे नॉलेज हांव तुमचे कडेन शेअर करता आनी तुमी बी शिका म्हाजे बाराबर. आनी कितेंय क्वेरी आहा कितें आहा तुमी म्हाका वॉट्सॅप करूंक जाता. हांव हे मोबायल नंबर धाडटलें, हेजेर हांव घालतलें मोना वॉट्सॅप करूंक जाता. नाजाल्यार तुमी म्हाका मेल घालूंक जाता आनी कमेंट सेक्शनान कितें जाय तें सांगूंक जाता. ओके, आनी खूब जाणां म्हाका मेसेज घालता की यू आर व्हेरी टॅलेंटेड म्हणून. थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू ईच एंड एवरीबडी. कोण म्हाका सपोर्ट करता म्हाका ब्लेसिंग्स धाडटा सगल्यांक देव बरें करूं. आनी ह्या चॅनलाचेर हांव फेस दाखयना कित्याक फेस दाखोवत जाल्यार न्हू व्हिडियो आनी लेंदी जातलो आनी हांव उलोयना चड उलयता न्हू. सो मागीर 2 चॅनलाचेर हांव ऑलरेडी फेस दाखयता. सो ह्या चॅनलाचेर हांव फेस दाखयना. ओके, आनी सगळीं म्हाका वळखतात न्हू लायफ स्टोरी बाय गोवन गर्ल प्लीज म्हणून. आतां कॉमेंट्स करुया. ओके, सो हें फूल
हे एक फूल आमचें. हें न्हू लास्टाक मागीर जाल्या उपरांत कातूतले. ओके, हें टायट दवरूंक जाय म्हणून अशें सांगलां. हें फूल आमगेलें. ह्या फुलान न्हू हांवें सारकें हिंग 3 जॉयंट केल्या आनी इन्या 3 केल्या. 1 2 3. आतां इन्या मुखार वयता तेन्ना हीच सायडीची 3 जॉयंट जातली, हे सायडीचे रायट हँडाक, आनी अशी ती 3 जॉयंट जातले. सो एका हांव आतां जॉयंट करता. एका कशें जॉयंट करपाचें हांवें हें फूल घेयलां. हें फूल हेचेर पोत्तें दवरपाचें, पोत्तें दवरपाचें आनी 1 2 आनी 3 ही एक जॉयंट जातली. ओके, मागीर आमगे सुयेक हांवें ऑलरेडी सूत घालून दवरलो आहा न्हू आनी गांठूय मारला. सो वयल्या वयर न्हू चडूय भितर डीप वचपाचें न्हू, मातशें वयल्या वयर 2 2 हें आहा तें तांकां अशें ओडपाचें आनी हें झिगझॅग पॅटर्न करपाचें जॉयंट जावपाक. झिगझॅग पॅटर्न. ओके, अशें झिगझॅग पॅटर्न करून हें शिंवोन घेवपाचें. तुमकां सुयेन शिवपा नाका जाल्यार तुमी डायरेक्ट सुय ती आमगे आतां फूल कोत्ता ते सुयेन बायन शिंवों जाता. तो पॅटर्न तुमकां हाल्या येतलो, हाल्याच्या व्लॉगार येतलो. ओके, आनी कोणाक पर्सनली शिकोवं जाय जाल्यार बायन न्हू म्हाका कमेंट सॅक्शनान सांगा. तुमकां बी हांव पर्सनल क्लासीस घेतले, बट ते हांव मागीर डिसायड करतलें कशें कितें तें. आतां इतल्या बेगीन हांवें आजून हें एक क्वेरी येयलो म्हाका पर्सनल क्लासीस घेतो काय म्हणून. वय हांव घेवपा रेडी आहा, एकल्याक बायन घेवपा रेडी आहा पर्सनल क्लासीस. पूण ते हांवें आजून हें डिसायड करूं ना. कोणाक पर्सनल क्लासीस जाय जाल्यार म्हाका कमेंट सॅक्शनान सांगा. 1 म्हयन्याचो कोर्स नाजाल्यार तुमी शिकता त्या प्रमाणे तुमकां कोर्स घेवपा रेडी आहा. ओके, सो तितून मातशें हांव बेगीन फीज घेतलें, कित्याक अशें क्लासीस न्हू घरा कोण शिकयता जाल्यार फीज घेतात न्हू सगळीं. सो ताका लागून हांवें चिंतिल्लें घरान हेचो शिकोवं जाय जाल्यार थोडेशें चड फीज दवरपा ना ताका, थोडेशें फीज कशें दवरतलें. आनी चोय तुमी म्हाका कमेंट सॅक्शनान सांगा. आजून अशें डिसायड व्हडलोसो करूं ना, कित्याक म्हाका मागीर भायर भितर सरों जाय न्हू, म्हाका चिंचोणें बी अशें पडटा. ताका लागून हांवें आजून हें करूं ना. ओके, चल हांव शिंवत येयलें आनी 3 हांवें हातीन धरलो न्हू, 3 टायट केलीं. चल ओके, कोणाक पर्सनल शिकोवं जाय जाल्यार म्हाका कमेंट सॅक्शनान सांगल्यार पुरो, नाजाल्यार वॉट्सॅप केल्यार पुरो. जालें म्हागेलें 3 शिंवोन. आतां न्हू गांठ मारूंक जाय. गांठ कशी मारपाची आतां हितून न्हू वयल्या वयर पोंदच्यान असो वचपाना, वयल्या वयर हातूनसून हितून भितर घालला. हितूनसून भितर काडला आनी एक पाटी घेता आनी अशें गांठ मारता. गांठ मारले. गांठ मारले आनी हिंगा आतां कातुरपाचें आनी ओपन कर. चल जॉयंट जालें न्हू, हें चल जॉयंट जालें. ही 2 हांवें ऑलरेडी केलो, हें 3रें जॉयंट जालें. आतां एका आनी एका जॉयंट करता जाल्यार 1 2 3. हें आहा तें अशें पोत्तुपाचें आनी हें अशें 3 आहा न्हू ती अशें दवरपाचें. ओके, ही अशी 3 दवरपाची आनी हांकां बी सुयेन शिंवपाचें. अशें धरून अशें ओडपाचें, वयल्या वयर अशें करपाचें. वयल्या वयर शिंवपाचें. बेश्टें वयल्या वयर अशें शिंवपाचें. ओके, वयल्या वयर म्हळ्यार सारकें वयल्या वयर न्हू, टायटूय धरोंक जाय. मागीर धुल्या उपरांत तें मागीर सुटोंक उपकारना तुमगेलें. ओके, हो टावलाचो फायनल लूक तुमकां मागीर फुडल्या म्हयन्या हाडटलें. हो मागीर ऑर्डरीचो टुवालो. कोणाकूय अशें टुवाले बी कितेंय करूंक जाय न्हू, प्लीज म्हाका वॉट्सॅप करूंक जाता. आनी तुमकां कसलें पॅटर्न कितें जाय तें म्हाका कमेंट सॅक्शनान वॉट्सॅपार डिटेल सांगल्यार जाता. ऑर्डर बी घेता अशें
टुवाल बी कितें करपाचें मागीर तुमगे डिजायन बी सगळें तुमगे वॉट्सॅपार तुमकों डिस्कस करूंक जाता न्हू म्हाज्यान म्हाका वॉट्सॅप करा म्हाका आतुरलें चला हिंगा जॉयंट केला हें शेंग जॉयंट केला सो हो आमगे फ्लावर रेडी हा विथ निडल ओके हे सुयेन आमी जॉयंट केला सुयेन जॉयंट जावपा जाय जाल्यार सुयेन तुमी जॉयंट करूंक जाता नाजाल्यार तुमकां सुयेन जॉयंट करपा नाका जाल्यार तुमी आनी तेच आमगे हे कोत्ता ते निडलान जॉयंट करूंक जाय जाल्यार जॉयंट करूंक जाता ते बी तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान येतले होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग सिंपल ब्लॉग विथ निडल जॉयनिंग बहुत दिसला जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका मेळची नेक्स्ट ब्लॉगार विथ न्यू एम्ब्रॉयडरी न्यू वूल वर्क कितें तें मागीर डिसायड करतलें आनी तुमकां हाल्या येतले ओके हो शिंवता ते सुयेन शिकयला जॉयन करपाक हाल्या शिकयतलो तो हे सुयेन शिकयतले कशें करपा तें आनी तो मागीर हो ह्या फुलांचो हें काबार सेक्शन काबार हॅश 5 आसतलो हाल्याचो हॅश 4 आनी हाल्या तुमकां ते सुयेन दाखयल्या उपरांत मागीर तो काबार आनी मुखार मागीर तुमकां हांवें 2 कलर घेवन मोदें अशें झिगझॅग हांव जें शिकलेलें पळय तें तुमकां दाखयतलें ओके टील देन बाय गायज आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूं ना ती प्लीज सबस्क्रायब करा आनी आमकां मोटिवेट करा की तुमी अशें चोयताय म्हणून म्हागेलें आनी म्हाका बी अशें मोटिवेट जातलें आनी तुमकां करून हाडपाक ओके टील देन बाय गायज